एरेमियास 3रो आवेसो. अविश्वासीपण सोडून देवाशी परतून येवप हाचे विशीं कविता. कोणूय आपले पत्नीक सोडून दीत आनी ती आपल्या पती थावन कोडसरून दुसऱ्याची पतीन जायत जाल्यार ताका नव्यान तिचेशी परतून वचूंक होक आसा. तो गांव सारकोच बश्टवल्लो जावंक ना. आनी तुवें कितल्याच मोगयां कडेन शिंदळकी केले आनी तरी म्हजेशी परतून येवंक तुका होक आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. दोळे वयर उबारून दोंगराचे तेंगशेक ते लाय आनी पळय, तुवें शिंदळकी करूंक नासलोलो एक तरी जागो उरला जायत. वरोण्यांत एक आरबी दडोन रावता तसो रस्त्याचे देगेक तूं तुज्या मोगयांक रावता. तुजे शिंदळकीन आनी खोट्या कर्तुबांनी तुवें तो गांव बश्टायलाय. ह्या पासत हांवें पावस बोंद दवरला आनी तोडवो पावस येवंक ना. तरी तूं वेसवेचें तोंड घेवन भोंवल्याय आनी लोजेची भिडा पुरयान तुवें धरली नाय. तरी आसता म्हज्या बापा, म्हज्या तोरणेपणाच्या इश्टा, सदांच तो म्हजेर राग धरून रावतलो. शेवट पुरयान तो रागाबुरीत आसतलो. अशें आतां पुरयान म्हाका उलो मारून तूं म्हणून आसली. पळय, तूंच आतां अशें उलयलें आनी आपल्याच वाद्याची जावन तूं वायट करीत आसाय. उत्तरेच्या राजाक जिवीत बदलूंक देव उलो करता. जोसिया राजाच्या दिसांनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणे, ते अविश्वासी इस्रायल पोरजेन कितें केलें ताची तुका खबर आसा. दर एका उंच दोंगरार चडून आनी दर एका हिरव्या झाडा पोंदा वचून तुवें शिंदळकी केल्या. हांवें चिंतलोलें हें सगळें केल्या उपरांत ती म्हजेशी परतून येतली, पूण ती आयली ना. जुदान तिचे घातकी भयणीन हें सगळें देखलें. त्या अविश्वासी इस्रायलाच्या राजांतले पोरजेन इतले पावटी पडदुवार केलो देखून हांवें लग्न मोडण्याचें पत्र दिवन तिका सोडली. हें जुदान तिचे घातकी भयणीन देखलें, तरी तिणें बिलकूल भिरांत दवरली ना. ती वचून शिंदळकी करूंक लागली. तिची लॉज नासलेली कामचारी कामां इतली वाडोन गेली की तिणें आख्खो गांव बश्टायलो. तिणें फातरां कडेन आनी लांकडाच्या कुडक्यां कडेन पडदुवार केलो. हाचेवन पाश्ट जालें तें हें, जुदा तिची घातकी भयण म्हजेशी परतली खरें, पूण धोंगेपणान सगळ्या आपल्या काळजान न्हय. उलयता तो सर्वेस्पर. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, घातकी जुदा मुखार अविश्वासी इस्रायल नीर अपराधी. तर वच आनी उत्तरेकडच्यान बोब मारून परगट कर. अविश्वासी इस्रायला परतून ये, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुजेर आनीक राग धरचो ना, कित्याक हांव दयाळ आनी मोवाळ काळजाचो. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव सदांकाल राग धरून रावचो ना. सर्वेस्परा, तुज्या देवाचेर तूं कल्पल्ली आनी दर एका हिरव्या झाडा पोंदा पोरक्यां कडेन बश्टवली आनी म्हज्या उतराक तुवें कान दिवंक नाय. हो तुजो गुन्यांव वळखून घे, उलयता तो सर्वेस्पर.
अभिषिक्ताच्या काळार सियोनाची गोत. परतून येयात ओ विश्वासी भुरग्यानो, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव एकलोच तुमचो धोनी. दोर नगरांतल्या एकल्याक आनी दोर कुळांतल्या दोगांक काडून हांव तुमकां सियोनांत पावयतलो. म्हज्या मना प्रमाणे चलतात तसले गवळी हांव तुमकां दितलो. ते तुमकां जाणवायेन आनी विवेकान चोरयतले. त्या दिसांनी उलयता तो सर्वेस्पर. तुमी त्या देशांत वाडोन चडोन एक व्हड पोरजा जाल्या उपरांत कोणूच म्हणचो ना, सर्वेस्पराच्या कोराराची आग पेट खंय आसा. ती तांच्या मनांत पुर्यान येवची ना. कोण ताचो उगडासूय काडचो ना. ती तिचो हुस्को करची नात आनी ती नव्यान बांदची नात. त्या काळार जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचें सिंहासन म्हणटली आनी सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान थंय जमा जातली. ह्या फुडें ती आपल्या वायट काळजांतले दारुणाये प्रमाणे चलची नात. त्या दिसांनी जुदाच्या घराण्यांक इस्रायेलाच्या घराण्यांक एकटवतली. तुमच्या पुर्वजांक तुमचें दायज जावंक एक देश दितलो म्हूण हांवें भासायल्लें, तर त्या देशांत ती दोगांय उत्तरे थावन वांगडा येतली. ओ विश्वासीपण सोडून देवाशी परतून येवप कविता चालू. हांव अशें चिंतालों, कशें म्हूण हांव तुमकां म्हजो पूत धुवो म्हणून लेखतलों. एक सुखाचो देश तुमकां दितलो. सगळ्या राष्ट्रां मदीं भोव सुंदर दायज तुमकां दितलो. म्हजो बाप म्हणून तुमी म्हाका लेखतल्यात म्हूण आनी म्हजो पातलाव करतल्यात म्हूण हांव समजतां. पूण खरेंच म्हळ्यार आपल्या पोतीक विश्वासान घातकी बायल सोडटा, तशेंच इस्रायेलाच्या घराण्या तुवें म्हाका विश्वासघात केलाय. उलयता तो सर्वेस्पर. उंच दोंगरांचेर एक ताळो आयकूं आयलो. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, परगोटणी आनी विणवणी कित्याक ती वांकड्या मार्गान चल्ल्यात आनी सर्वेस्पराक आपल्या देवाक ती विसरल्यात. अविश्वासी भुरग्यांनो, परतून येयात. तुमच्या अविश्वासीपणांतली हांव तुमकां बरी करतलों. ही पळय, आमी हांगा आसा, तुजेशी आमी येता, कित्याक तूं सर्वेस्पर आमचो देव. खरें म्हळ्यार दोंगर एक फसवणी आनी तशेंच पर्वतांचो बोबाड. खरेपणी सर्वेस्परा आमच्या देवा सवे आसा. इस्रायेलाचें तारण पूण आमच्या तरणाटपणार थावन आमच्या पुर्वजांनी कश्ट करून जमयल्लें तितलेंय त्या हळशिकावण्या गिरासलें. तांचे पाड्यांचे आनी मेंढऱ्यां बोकड्यांचे हीण, तशेंच तांच्या पुतांक आनी तांच्या धुवांक अशीं लोजेन भरोन आनी जमनीर पडुया. बेईमानाचें आंगावलें न्हेसुया, कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवाचेर आमी पाप केलां. आमी आनी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या तरणेपणार थावन तें आयज पुर्यान आनी सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतर आमी आयकूंक ना. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.